पळूनच रूच आयली सामकी. हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशी आसा तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी एकदम बरी आसा. सो टायम जाल्लो आसा 6:45. हे पळया. सो इवनिंगची 6:45 जाल्या आनी हांव आतां व्लॉग स्टार्ट करता. आनी न्ही अशें आतां बाबू न्हिदलेलो, हांव वयर आसलें. सो तो वयर न्हिदला की म्हाका वयरूच रावपाक पडटा, सकयल आनी येवपाक मेळना. सो म्हटल्यार आतां उठलाच न्ही, सो म्हटल्यार आतां व्लॉग बी स्टार्ट करुया. आनी तो पळयता पळय हांगा आसा. नानो चलो. तो न्ही कॅमेरा स्टार्ट केलो की येता तो फाटल्यान. आतां आसता पळय सकयल बसला न्ही. आजून करीश येवना. अशें जाता, तो न्ही सद्दां लेट येता. आनी म्हाका न्ही नुस्तें जाय आसलें. आतां खूब दीस जाले, 4-5 दीस जाले हांवें नुस्तें खावना आजून. सो इतकी म्हाका नुस्त्याची रूच आयले तुमकां सांगू हांव. कारण मंडे येयलो, मागीर ट्युजडे बी आमी नुस्तें हाडुना. वेनसडे मागीर हळदी कुकूम, काल थर्सडे. आनी काल हांवें ताका सांगलेलें हाड म्हणून. पूण तो काल खूब लेट येयलो आनी तुमकां खबर आसा लेट नुस्तें मेळना. आनी म्हाका दिसलें आयज तरी तो बेगीन येतलो आनी आयज तरी नुस्तें हाडटलो म्हणून. सो म्हाजे कडेन जायना आनी तो रोस बी खावपाक. आनी चण्या रोस केल्लो ब्रेस्तारा, कारण चणे न्ही उरलेले हळदी कुकमाचे. सो तेजोच रोस केलो. बट आतां आनी म्हाजे कडेन जावपाना तो रोस बी खावपाक. पळयता इफ सपोज नुस्तें मेळटा न्ही जाल्यार तेका हाडपाक लायता. जाल्यार हांव सांगता तेका आमी या म्हणून खंय तरी रेस्टॉरंटान डिनराक या म्हणून. पळोवया आतां तो कितें म्हणटा तो. कितें तुका घेवूं? कोण? तेका बी घे खंय. कोण? हाय म्हण. हाय म्हण. हाय म्हण. हाय म्हण हनुमान तूं. कॅमेरा माड आपल्यार धर म्हणटा. हाय म्हण मरे, अशें म्हणप पळय. हाय म्हणटा मर तूं एकदां. सो आतां तो उठला न्हिदोन आनी आतां ताका कितें करता. सॅरलॅक केलें न्ही हांवें होममेड पयर, सो तें ताका करता आतां. करीश पळयता केन्ना येता तो. ताका मातशें कन्विन्स करता. इफ नुस्तें ना जाल्यार या म्हणून, भायर सरोय म्हणून. सो पळय आमच्या वाटीक लागून प्रॉब्लेम जाता, कारण चडपाक मागीर बेजार येता आनी जेवलें तें बी जिरता मागीर वयर चडटा म्हणल्यार. बट स्टील म्हाका जाय नुस्तें कितें तरी. एक्चुली म्हाका भावान सांगलेलें येता म्हणून नुस्तें जाय जाल्यार तुका घेवन येता म्हटलें. बट न्ही हो आसतकीर म्हाका जेवण बी करपाक मेळना. सांजचेंच करता हांव न्ही जेवण. मागीर भावाक सांगलें नाका म्हणून. आनी मम्मी म्हाका सांगताली तुका हुमण धाडून दिता खंय. आनी दिदीनूय फोन केल्लो, तेवूय म्हाका सांगता हुमण धाडून दिता म्हणून. बट आसूं म्हटलें नाका म्हटलें, कारण इवनींग तर म्हाका करपाकूच जाय जेवण. इफ करया म्हाका दिसलें आयज तरी येतलो म्हणून बेगीन. बट तो येवच ना पळय. आतां नुस्तें मेळपाना वाटेर सुद्दां. थंय फोण्या तिस्कार बी नुस्तें बरें मेळटा मार्केटान. कितें जाता जालें? हाय म्हटलें तुवें? द्या. सो ताका आतां हांव सॅरलॅक करता, भरयता आनी मागीर मेळटा तुमकां. कृष्णा कृष्णा कितें कितें माम करूं मरे? आरा माम करता रा. यो माम करया यो. यो कृष्णा यो रे. ओय यो माम करया. ओय रेडी जालें आतां हांव. आनी तुमकां कळाच आसतलें हांव कित्याक रेडी जालें तें. सो वयता आमी आतां डिनराक. सो करीश आजून येवना, 8 जाल्या. सो तेणी कामाचेरूच म्हाका कॉल केल्लो की लेट जातलो म्हण आपल्याक. पावता म्हटल्यार 8:30 बी जातली म्हणपा लागलो. सो म्हटल्यार हांव रेडी जावन रावता आनी बाबूकू बी रेडी करता म्हणून. सो ताका आजून रेडी करुना, कारण तो सकयल खेळटा. मातसो खेळोनी म्हटल्यार टायम जावना न्ही, 8 जाता तो आसा. सो 8:15 म्हटल्यार ताका रेडी करता हांव. 9:15 जावपा आयली आनी आजून करीश येवना. आनी वाट पळोवन आमकां हांगाच भूक लागली म्हाका तरी. आवाज आयलो बा, आतां आयलो दिसता. आवाज येता गेटीचो. आयलो. को लेट रे तुका? वय ब्लॅक घातलो मरे तुवें. आमी वाट पळयताय पळय. आनी हेका पळय, हो पळय कितको एक्सायटेड. पॅन्ट घालूं ना. वता आमी आतां जेवपाक. ऑलमोस्ट 9:15 जाली आतां. भायर सरता म्हटल्यार 9:15 जाली. आनी आतां पळोवया खंयचें रेस्टॉरंट बी वचपाचें तें कांय डिसायड जावना. खंयचें रेस्टॉरंट या रे? पळोवया मुगो खंयचें बरें आसता. आतां हांगा रेग्युलर वता थंय काय नाका, दुसरे कडेन न्यू ट्राय करुया. न्यू म्हणून खंयचें आतां? म्हाका सामकी फीश थाली जाय. म्हाका इतके दीस जाले नुस्तें हांव सामकी तळमळटा. आयज हाडटलो काय काल हाडटलो, बट लास्ट हाडूच ना. आनी करीश आनी हांवें पळय मॅचींग जाला. बाबू जावना, बाबू कडेन ना ब्लॅक टी शर्ट बी ना. आतां करपाक जाय ताका शॉपिंग, म्हाजें बी शॉपिंग. कपडेच ना आमकां घालपाक. करीश आसता पळय कपडे ना म्हणून. खरेंच तेच रिपीट जाता म्हाजे आनी.
सो आता आम्ही पळयता डिसायड करता खंयचे रेस्टॉरंट बी वचपाचे ते आनी मागीर तुमकां दाखयता. सो बाय बाय, स्टे ट्यून. गायस पावले आमी आतां रेस्टॉरंट आनी आमी आयल्या द रोड हाऊस रेस्टॉरंट, फॅमिली रेस्टॉरंट. आनी हांव न्ही फर्स्ट टायम आयलां हांगासर. सो आतां पळोवया कशें जेवण बी कशें आसा तें. सो तुमकां मागीर सांगता कशें जेवण आसा तें. आनी हांगा न्ही व्यू बी बरो आसा, लायटींग बी आसा, तुमकां दिसता आसतलें. करीश आनी बाबू गेलो फुडें, हांव बी वयता. मेळ्ळें आमकां आतां टेबल फायनली. ऑर्डर फिश. सो फिश थाली मेळटा तरी मरे. सो गाईज आमी विचारलेले फिश थाली अवेलेबल आसा काय म्हणून, बट न्ही हांगासर फक्त आफ्टरनून टायमूच आसता फक्त फिश थाली. लंच टायम, डिनर टायम आसता खंय, बट तुमकां जाय जाल्यार सेपरेट घेवपाक मेळटा म्हणपा लागला. सो आमी आतां प्रावन्स बिरयानी घेतल्या, प्रावन्स रवा फ्राय घेतला, किंगफीश फ्राय घेतला. आनी कितें घेतलें आमी? ते सांगलें. आनी मोजितो घेतला. सो तुमकां दाखयता हांव ऑर्डर आयली. तुम्ही पळोवपाक शकता आमचो मोहितो. स्ट्रॉबी सामके ते भशेन मरे. किती पळय कशें दिला, म्हाका पिंक कलर दिला आनी तुका ब्लू कलर दिला. वाव, आयस आसतनाच पिवप ते, मेल्ट जातकीर मागीर मातशें चेंज लागता टेस्ट. करीश म्हणटा आमकां परत थंडी जावपाची आसा थंय आयस बी खावन. आनी हो पळय बाबू कसो पळयता तो. सुंगटां पळया, सुंगटां जबरदस्त आसा सामकी, माउथ वॉटरिंग विथ सालाड. सामकी मोठी आसा, पळोवनूच रूच आयली सामकी. हे आमचे आसा किंगफीश फ्राय, टेम्पटिंग सामकें. आनी आमची प्रॉन्स बिरयानी विथ रायता, कलरफूल सामकी. सो गायज सांगपाक शकना इतकी बरी आसा बिरयानी, सामकी टेम्पटिंग. तुम्ही पळोवपाक शकता प्रावन्स बी, आनी सामकी ग्रेवी बी सामकी बरी आसा विथ पुदिना बी. बेस्ट आसा सामकी, यम्मी आसा. किंवा हांगा तुमी पळोवपाक शकता कितके आसा ते ग्रेवी बी. सो आमी आतां खाता आनी डायरेक्ट तुमकां मागीर मेळटा. फर्स्ट टाइम ट्राय करता लिंबू. कसं लागलं रे? बलकता लिंबू, बलकता खाता मरे तो. बरं आसा न्ही? ट्री पळोवपाक शकता तुम्ही, बरी डेकोरेट केल्या. भायर सुद्दां अरेंजमेंट आसा टेबलाचे, भायर बसपाक जाय जाल्यार भायर बसपाचें. आनी भितरूय बी हांगा बी बसपाक शकता. हांगा बी टीव्ही बी आसा, क्रिकेट चालू आसा. आनी हांगा भायर आतां टेबलां काडल्या तेणी, सद्या काडटा ते, बट बरें आसा. असो आसा व्यू. सो गायज जालें आमचें जेवण बीन. आतां आमी वयता घरा. आनी हेणी आमकां सारकें जेवपाक दिवना, तरी इतके जेवण सामकें बेस्ट आसलें, यम्मी आसलें न्ही रे सामकें. बिरयानी आनी म्हाका खूब आवडली. नुस्तें बी सामकें फ्रेश. नुस्तें बी फ्रेश म्हणटात. हय, नुस्तें बी सामकें फ्रेश आसलें. आनी हो पळय लिंबू खाता फर्स्ट टायम, आनी बरो आवडलो ताका लिंबू. पळय कसो खाता तो. कोण कितें केलें रे तें? आनी सुंगटां तुमकां दाखयल्लें हांवें, सामकी
पळोवनूच रूच आयली सामकी आनी हांवें आनी टायम आनी काडूना डायरेक्ट अटॅक केलो व्हिडिओ बंद केले आनी खरेंच म्हाका सामकी रूच आयिल्ली बरें आसलें जेवण आतां फिश थाली एकदां ट्राय करुया रे हय दनपारां येवपा पडटा हय दनपारचेच मेळटा फिश थाली रातची मेळना सो बरें आसलें आनी म्हाजो फर्स्ट टायम गेलां फर्स्ट एक्सपिरियन्स म्हाजो बट जेवण म्हाका आवडलें खूब आतां आनी एकदां येवपाक पडलें ट्राय करपाक फिश थाली बीन चिकन बीन आनी हो पळय हेका लिंबू दिवपाचो आतां रेस्टॉरंटान आयले की पावले आमी आतां घरा 12 जाली आनी म्हाजी क्रेविंग्स आसली पळय ती नुस्तें खावपाची ती सामकी परफेक्टली सामकी सॅटिस्फायड जाली म्हाजे जे फेवरेट आसले ते सगळे खाले हांवें प्रॉन्स म्हण इसवण म्हण आनी कधीच न्ही म्हाजे अशें कितें क्रेविंग्स येता न्ही ती कंप्लीट करताच जेवणाचे खाणाचे केन्नाच तो ना म्हणना कितेंय म्हाका खावपाक बी जाय न्ही तो रोकडो म्हाका हाड घेवन येता फोन सुद्दां कामां सुटोन तेका हांव सांगता म्हाका हें हाड चिप्स हाड वडा पाव हाड सो तो केन्नाच ना म्हणना फक्त कंटिन्युअस मात हाड म्हटल्यार मात तो म्हणटा इट्स अनहेल्दी म्हणून बट अशें ना अशें केन्ना म्हणना तो सो आतां सुद्दां कामाच्यान तेका एक्चुली लेट जालो बट हांवें म्हटलें म्हाका जाय न्ही सो डायरेक्ट रेडी जालो तो या म्हणून हांव व्लॉग म्हाजो न्ही हांगाच एंड करता सो इफ तुमकां आयचो व्लॉग आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा शेअर करा आनी सबस्क्रायब करपाक विसरो नाका जी कोण म्हाज्या चॅनलार न्यू व्ह्युअर्स आसा तिंकां बी म्हाजे व्लॉग्स आवडटा जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब करा म्हाज्या चॅनलार सो मेळ्या आमी नेक्स्ट व्लॉगान टील देन बाय बाय गुड नायट टेक केअर थँक्स फॉर वॉचिंग बाय